तुमकां खबर आसा ह्या वेंचणुके वरवीं फोंड्या 27 वर्सां फाटीं वतले. आतां कशें तें सांगता, 27 वर्सां फाटीं जितले मतदार आशिल्ले फोंड्या मतदारसंघात तितलेच मतदार हे फावटी पोटवेंचणुकेक आसतले आनी ते म्हणजे 27,927. कारणूय आसा की SIR जेन्ना जालो तेन्ना 3,831 वोटर्स डिलीट जाल्या आनी ताका लागून जे 31,758 वोटर्स आशिल्ले ते -3,831 जावन सध्या वोटर्स उरल्या ते 27,927 आनी इतलीच वोटर्सांची संख्या आशिल्ली 1994 म्हणजे 1994 आनी 1999 हाच्या मदीं. तेन्ना आशिल्ले 25,279 वोटर्स 94 आनी ते नंतर वाडले 99 आनी 28,730. म्हणजे आतांचे जे मतदार आसा आनी संख्या आसा ती 1999 परसूय कमी आसा. सो SIRन हें काम केल्लें आसा. आतां तुमी म्हणटले मतदार कमी जाले म्हणून कितें जाता, ह्यो सगळीं जी गणितां आसा इलेक्शनाची की कोण खंय वोट पडटले, कोणाचो वोट बँक खंय आसा, ही सगळी गणितां सध्या हालपाची आसा. आतां कोणाच्या फावरान वतली, कोण डिलीट जाले हाजेर नदर मारया. आमकां कळिल्ले प्रमाण जे लोक मायग्रंट म्हणून हांगा आशिल्ले, जांची 2 कडेन वोटींग आशिल्ले, ते सध्या मायनस जाल्ले आसा. फॉर एक्झाम्पल कर्नाटका एरियेंतल्यान हांगा येयल्ले लोक आसत किंवा महाराष्ट्र एरियेंतल्यान हांगा येयल्ले लोक आसत किंवा बाकीच्या राज्यांतले, ते मायनस जाल्ले आसा. थोडे जाण एक्सपायर्ड जाले म्हणून मायनस जाल्ले आसा, जाल्यार थोडे जाण शिफ्ट जाले म्हणून फोंडेच्यान मायनस जाल्ले आसा. सो राजकारण्यांनी जी गणितां आपली मांडलेली SIR पयलीं, ती गणितां हॅज गॉन फॉर अ टॉस. सो हाजे फुडें आतां आमकां कळटलें की ह्या वेंचणुकेन जो निकाल येतलो तो खरो निकाल आसतलो आनी देर इज नो आर्टिफिशियली जी आमी वाडयल्ली वोट बँक आसा ती आशिना. पळयत रावात गोवन न्यूज.